मिडिया मणका मोतयां जावन आसा कलाकारांक व्हडलें झाड तुमच्या मुखार गुंतून विंचार कला दाखोवन प्रुडंट टीव्ही करता तुमची वाड. नमस्कार. आयच्या मणका मोतयां कार्यावळींक तुमकां समेस्तांक माय मोगाचो आनी उर्बेवरीत येवकार. जावं तें तियात्र, जावं ती कांतारां, जावं ती कॉमेडी, मोल लावून काळजाचे खोलायकतान पालकाचेर सादर करपी कलाकार आयज ह्या खिणांत म्हजे बरोबर आसा. आमी म्हणूं येता पालकाचें नखेत्र. हेंच तें पालकाचें नखेत्र. आंतोनेत डिमेलो. आंतोनेत मायणे ह्या नांवान तुका सगळ्यो वळखतात. खरेंच बरें दिसता, कारण गांवचें नांव तातूंत मिसळ जावन तें मुखार येता. तर आंतोनेत बाय, आमी सारकी ल्हान जावया आनी भुरगेपणांत पयलोच तूं तियात्र न्हेसलां ताचेर आमी उजवाड घालुया. पयले सुवातेर तुका चड आनी चड देव बरें करूं की तुवें जायते फावटी म्हजो उगडास केलो. आंतोनेत बाय यो मातशें इंटरव्यू घेया. सदांच बिजी उरतालें, सो आयज तुंय बरो ना बट तुंय तुजो टायम काडून आयज म्हजो इंटरव्यू घेवंक आयला. पयले सुवातेर हांव सांगूंक सोदतां, तियात्रान नचपाची खूब उमेद आसली, पूण कोण वयर काडटलो आसोंक ना. जेन्ना हांव SSC बोर्ड एग्जाम करतालें तेन्ना म्हज्या फ्रेंडाक हांवें सांगलें की म्हाका चड खोशी आसा नाचोंक तियात्रान जावं कार्नवाल. सो ताणें आपलो एक अंकल आहलो सनी एस्ते मायणा, ताका सांगलें आनीक तो मिलाग्रिस्ते चांदोराच्या हेडान नाचतालो. सो तो आमच्या घरा लागीं येयले ते दोगूय आनी ताणें म्हज्या डॅडीक सांगलें की आपण चड खोशी की तुज्या चेडवाक तियात्र आपणाच्या कार्नवालार हेडान घालपाक. सो डॅडीची परवानगी आसोंक ना, कित्याक म्हजी मामी कुवेट आसताली. सो ताका खोशी आसोंक ना डॅडीक, बट मामीक चड खुशाल आसली. बट रिस्पॉन्सिबिलिटी एक पार्ट मामी भायर आसता म्हणटोच डॅडीचेरूय आसता. सो डॅडी म्हणपाक लागलो आपणाक खोशी ना आनी कितें. हांवें खूब सोजमायलो डॅडीक. डॅडी म्हणपाक लागलो तुजी खोशी, तूं कितें कोत्ता तें तूं कर, बट कितें बरें आहा तें तूं कर. सो इन द इयर 2000 हांव मिलाग्रिस्ते चांदोराच्या कार्नवाल तियात्रान जमनी वेले हेडांत हांव पयलें नाचलें. पळय, तेन्नाचे तुजे अनुभव, तेन्ना पयलेंच तूं न्हेसतालें तेन्ना कितली भिरांत आनी कितली खुशालकाय दोनूय? भिरांत आसताली. मिलाग्रिस्ते चांदोर जेन्ना रॉंग जाता तेन्ना खूब थापयतालो, हांव खूब रडटालें. बट केन्ना गिव अप करूंक ना, म्हजे लागीं जावचें ना हांवें केन्नाच म्हणोंक ना. बट हांवें करून दाखयलें. आनीक मागीर उपरांत ताणें म्हाका आपले 3 हेड तियात्रान म्हाका पार्टीन घातलें. सो लोकांनी म्हजी एक्टींग एकदम आवडलें, बट तातूंतलें चड हांव फेमस जालें इन कॉमेडी रोल. सो कॉमेडी रोलान मागीर ताणें म्हाका सांगलें बाय आपूण तुका तियात्रान घालता. सो हांव खूब हुशाल जालें. म्हणजे हांव जमनी वेले तियात्रान एकूच हेडान नाचता थंयच आसा, रोखडो म्हाका चान्स पडलो म्हण. सो इन द इयर 2000 म्हजो पयलो तियात्र मिलाग्रिस्ते चांदोराचो विस्वास. तर त्या तियात्रान तुका कसली भुमिका पडली? एज अ कॉमेडी. हांव येता तेन्नाच कॉमेडियनूच म्हूण आयलेलें, बट जेन्ना बरीं सगळीं न्हेसता ती पळोवन म्हाका सदांच उमेद दिसताली आनी पयलेंसून म्हाका न्हेसोंक जाय आसलें. सो सदांच दुसऱ्यांक पळयलें म्हणटच ना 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 हांव कॉमेडी करचें ना, कॉमेडी हितून म्हाका न्हेसोंक कांय मेळना. सो हांव हिरोइनीच्या रोलाक वयतलें, कित्याक तितून जायते डिफरंट शूज दाखोवपाक मेळटात, डिफरंट लायक हें हांवें चिंतलें. सो हांवें म्हटलें चल हांव कॉमेडीनूय, पूण हांव हिरोईन रोलाक जॉयन जातलें. तेच्या उपरांत ताणें म्हाका हिरोईन रोल दिलो. हांवें सुरवातेकूच म्हटलां कांतारां पार्थ आनी कॉमेडी. आतां बाय खूब बरें दिसता. 6 वर्सां तूं तियात्रांनी न्हेसलां आनीक आयज तूं व्हडलें जालां म्हणटच निमाणो तुजो तियात्र आतां सद्याक तूं खंयचो न्हेसता? आतां सद्याक हांव रोसपरांचो पावसा पावसा यो रे यो, आनीक आतां लास्ट म्हणटा तो म्हजो गो टू हेल मिलाग्रिस्ते चांदोर. ह्या तियात्रान तुका कसली भुमिका मेळल्या? हे तियात्रान म्हाका एक नॅगेटीव रोल. हांव लंडनाक तान गोंयां येता, बट आनी कोण चेड्याचो मिन्स गोवासून हांव आनी कोणाचो मोग कोत्ता. सो तसली स्टोरी समथींग. पळय, आतां हो मदलो काळ तूं आतांच म्हणटालें की तुज्या बापायची तुका भुमिका करूंक परवानगी नासली, तरी आसतना मामीक खूब आवडटालें तुवें पालकाचेर न्हेसलेलें. जाल्यार तुजो बापूय केन्ना तरी ह्या तियात्राक येवन तुजी भुमिका ताणें पळयल्या? ना, हांव 2000 नाचोंक लागलें ते ताणें म्हजी केन्नाच भुमिका पळोवंक ना.
लोक सांगता तो आयकोतालो बट केन्नाच येनासलो हांव सदां म्हणटालें तरी यो न्हू तियात्राक सगळे बरे भाशेन तुका सांगतात ती तुजी चेडूं इतलें बरें करता तितलें बरें करता इतल्यो अवॉर्ड्स मेळ्ळ्यो म्हाका सगळें मेळ्ळें बट केन्ना येवंक ना केन्ना एटेंड जावंक ना म्हाका खूब दूख जाताली जेन्ना सगळ्यांची माय पाय येतालीं तियात्राक सो म्हजी मामी येताली बट म्हजो डॅडी केन्नाच येनाहलो म्हजो भाव जावं म्हजी भयण जावं म्हजी उनी म्हजो धाकटो आमचो बाबा सो सगळीं येतालीं बट केन्ना तेका डॅडीक घडये दिसोंक ना दिसलें आसतलें की आदी आपणें जें कितें तुका उलयलां आहा ताचेर कितें तरी मनांत घट धरून रावलो सो म्हाका दिसता कितें ताका नाका आसलें ताका जाय आसलें हांवें आनी कितेंय तरी केलोलें वो आनी कितें करून मनीस जालोलें पूण म्हाका दिसतालें की हांव ल्हानूचपणीच्यान हांव हेजेरूच मनीस जातलें तियात्र फिल्डांचेर हें म्हाका दिसलेलें सो मागीर हांवें ताका सांगलें नव्हता येवंक ना सो एक दीस ताका म्हाका टोनी देरी बंदरान चॅलेंज केली की तुज्या डॅडीक आपूण हाडून दाखयता फॉर तियात्र हांवें म्हटलें ना येवचो ना कित्याक म्हजी भयण ती फाटीं 2016 येयल्ली ती गोंया सो तेणी बी फोर्स केलो यो न्हू डॅडी चोय न्हू नो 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 येना ATM त्यात बरो वयता नो नो आपूण येना सो म्हळ्यार हेणें म्हाका टोनी देरी बंदरान चॅलेंज केली की आपूण हाडून दाखयतलो आय सेड नो इतलीं वर्सां म्हजे पेरंट्सान आमचें आयकोंक ना आतां तुजो आयकतलो हें हांवें ताका म्हणलें सो ताणें म्हणलें ओके चल चॅलेंज आय सेड ओके चल चॅलेंज सो तो डॅडी लागीं उलयलो दिसता फोनाचेर आनी कितें सो डॅडीन ताका इमिजिएटली ओके म्हटलें आनीक तेणें घरा लागींनूय सगल्यांक सांगलें मामीनूय सगल्यांक सांगलें की टोनी ताका जाला म्हणजे तियात्राक यो म्हण आनी सो म्हज्या डॅडीच्या हुशालकायेन म्हजी सगळी फॅमिली एकठांय जाली म्हजी उनी म्हजे भाव ते सगळेच तियात्राक गेले ही म्हाका कांयच पयलीं खबर ना बट जेन्ना म्हाका उनी ती भितर मेळूंक गेली आय वॉज सरप्रायज ती म्हाका म्हणूंक लागली डॅडी तियात्राक गेला हांव म्हणलें नो नो तूं म्हाका फोन मार या मागीर बाबा म्हणूंक लागलो दा ती ना होरे बाय तियात्रा येयला आय सेड ओके ओके हुंयच रोहा सो तेणी म्हाका सांगलें अमको रोहा आनी ती सगळीं एक रोवाक बसून आसली सो हांवें मिलाग्रिसाक एकूच म्हणलें की हांव मिलाग्रिसाच्या तियात्रान एक सॉंग म्हणटालें आख्खे तियात्र डायरेक्टरान म्हाका कोणें वयर काडलां कोणें म्हाका घालपाक येयलां सगल्यांचें नांव काडून आनी मिलाग्रिसान म्हाका पयलें तियात्रान हाडलेलें म्हणून हांव ताका वाकाणटालें ते कांतारांतल्यान सो एक स्पीच आहली तेन्ना एका सांगलें आमच्या मिलाग्रिस हांव मातशें एक थोडीशी 2 उतरां म्हणलो कितें जालें बाय म्हणपाक लागलो मिलाग्रिस हांवें म्हणलें आयज म्हगे डॅडी येयला वय म्हणपाक लागलो सो तोय हॅप्पी जालो सो हांवें म्हणलें 2च उतरां उलयता ओके ओके नो प्रॉब्लम म्हणपाक लागलो सो जेन्ना स्टेजीचेर गेलें आनीक जेन्ना सॉंग हें जालें म्हणटच हांवें स्पीच दिली की आयज हांव चड खुशाल इतल्या वर्सांनी लायक 17 इयर्स जालीं आयज हांव पालकाचेर नाचता म्हजो डॅडी केन्नाच तियात्राक येवंक ना बट आयज तो तियात्राक आयला आनी आयज हांव खूब रडलें ऑन द स्टेज सो लोकांनी सगळ्यांनी म्हाका क्लॅप मारल्यो आनी म्हजो डॅडी रडटालो अशें करून हांव दाखयतालो सो दीस वॉज द थिंग म्हणजे लायक आयज हांव संवसार भोंवलें आनी म्हजो पेरंट्स जे म्हाका सांगताले म्हाका एकूच दिसतालें कितें म्हणजे आयज म्हाका इतलें सगळें सक्सीड मेळ्ळां म्हज्या जिवितान बट एकूच उणें आसलें डॅडीक लागून आंतोनेत बाय खरेंच तुज्या डॅडीचो तुवें उगडास काडलो ह्या खिणांत म्हज्याय तकलेंत कितें तरी आयलां हांव तुका सांगो पळय तुज्या डॅडीचो तूं उगडास काडटा आसतनाच पालकाची तुवें जायती 17 वर्सां तुवें सांगलां ते भाशेन 17 वर्सां सेवा केल्या म्हणटच ह्या खिणांत तुज्या डॅडी पासत तूं एक कांटार भेटोवचें ना उपरासल्यार केदें तुफान पूण तियात्रिस्तांच्या जिवितान सांगता तुमकां आयकात कितें घडटा करचो कोणूय मेल्यार पासून दुखया काळजान सोसून तियात्र आमी कसोय कोचो पडटा घरांत आमच्या धरून मोडे एक्टींग कोत्ता तुमच्या फुडें उपरांत भितर वचोन आमी फुगार जावून रडटा मोडनाकात आमी कोत्ता चूक पूण काळजान आमच्या धरून दूख तुमच्या मुखार 3 वरां फुगार जावून काडटा तियात्रिस्तांचें जिवीत बारीक तो नियाळीत कितें जावचें ना सोर एक पावट वशें घडटा डायरेक्टराक उतरां पडटा वेळार पावना तूर जायते आसात आमचे मुदले जावं बायलो वो दादले तियात्रिस्तां चोनोको वालोर आमी उर्बेन तुमकां दोत्ता हे आत मोचे जोडटा आमचो वावर तुमी फुलांनी बोर आंतोनेत बाय तुजो इतिहास आमी चाळटा आसतना आमचे ऑडियन्सूय चिंततात आसतले आयज मेरेन तूं कितले तियात्र न्हेसलें काय म्हूण जायते तियात्र न्हेसलां बट तितलो उगडास ना
बट डायरेक्टरांची नांवां सांगोंक शकता भोव थोडीं मिलाग्रस्ते चांदोराक पयलें आयिल्लें मागीर मिनिंदे बांदार प्रिन्स जेकब आल्बर्ट रोमा टोनी डायस उल्हास तारी रोजारियो de Benali टोनी द रिबंदर केनी फन्स राफाएल नॉयल या रोज फन्स ताका विसरूंक जायना कित्याक नियरली 13 years जालीं हांव ताका सो आनी जायते डायरेक्टरांक नाचलां आतां तितलो म्हाका उगडास ना जायते फावटी जाता पूण ओके ओके समेल कार्वालो आनीक कॉस्तातीन क्रास्टो तेंकाय नाचलां बट भोंवडी करून आयलां तांचे सांगात हांव सो पयलोच हांव रोसपनाच्या तियात्रान जॉयन जाल्लें सो तेन्ना पयलीच फावट हांव रोसपना सांगाताक लंडनाक म्हाका चान्स पडलो सो लंडनाक गेल्लें तियात्र घेवन रोसपना सांगाताक लंडन आनी जर्मनी सो ताचे उपरांत हांव रोमाच्या तियात्रांत आल्बर्ट रोमा तेंच्या तियात्राकूय बी हांव लंडनाक गेलें आनीक मागीर उपरांत सगळे फावटी हांव सामेलाच्या तियात्राक गेलां ताचे तियात्राक लंडनूय गेलां आनी पॅरिसूय वचून आयलां आनीक आमचो कॉस्तातीन क्रास्टो ताचेय तियात्राक गेलां लंडन गल्फान केन्ना पावूंक गल्फान पावलां इन द इयर 2000 जेन्ना पयलींच फावटां तियात्रान भितर सरलें सो 2001 हांवें म्हजी पासपोर्ट केल्ली सो तेन्नाच म्हाका चान्स पडलो आमचो सोर्गेस्त लुईस डायस आयरिस्टाचो चेडो सो डायवर्स तियात्र ताणें आपल्या बापायचो परत काडलेलो सो ताणें म्हाका आपल्या डायवर्स तियात्राक म्हाका रोल दिलोलो एज अ हिरोईन सो म्हाका दुबाय विजा लागून आसली सो 16 years जाल्लीं म्हाका सो मागीर रिजेक्ट जाता सो रफायल रॉड्रिगीस सो रफायल दे माडेल म्हटल्यार तेका मारगांव म्हटल्यार वळखता सो ताणें मागीर म्हजी विजा कितेंय तरी करून काडली आनीक हांव दुबायूय पावलें सो उपरांत हांव जायते तियात्रांनी लायक गेलां आतां हे तूं तियात्र न्हेसलां ह्या तियात्रांनी तुवें वेगवेगळ्यो भुमिका केल्यात ओय जायत्यो वेगवेगळ्यो भुमिका केल्या पिशाचो रोल करता हांव माय फेवरेट सो मायचो रोल केला ॲट द एज ऑफ 21 हांव रोसवंताची बायल जातालें आनीक रोशन आनीक विक्टर म्हजो चेडो आनी चेडून जातालीं सो मागीर सुनेचो रोल केला हांवें जावं भयणीचो रोल केला हांवें कॉमेडी रोल केला हांवें कॅरेक्टर्स वायज आनीक सगळे भाशेचे रोल केल्यात बट थोडे उरल्या रोल करपाचे आनीक चेड्याचो आनी पायचो रोल करूंक ना न्ही पळय आनंदबाई हे तियात्र न्हेसता तुज्यो ह्यो वेगवेगळ्यो भुमिका तुवें केल्यात म्हणटच तुका थोडे तियात्रूय चड आवडल्यात आसतले वय तियात्र म्हाका खूब आवडल्यात आनीक म्हजो सारको बेस्ट तियात्र जेन्ना हांव आयलें तेन्ना मिलाग्रस्ते चांदोराचो न्हवरे तो तियात्र आनीक मागीर आल्बर्ट रोमाचो तियात्र वादोड तोय तियात्र म्हजो सारको फेवरेट आनीक मागीर तेजे उपरांत रोसपनाच्या तियात्रान हे आमचें गोंय ह्या तियात्रान हांव खूब क्लिक जालें चड हिट जालें हांव लमाणीचो रोल करतालें आनी रोसपनान म्हाका दिनासलो असलो रोल केन्ना दवरूंक ना सगळे म्हाका तेणें रोल दिल्या आनी सदां म्हणटा अशें करून हांव म्हणटा तेका सर म्हाका जावपा ना हे तूं आमगे बाय मुगो तुका आनी जायना म्हणा तुका जायना म्हणून तें सोस कांय ना सो तेणें सदां म्हाका करेज दिल्या सो रोलूय जायते हार्ड हाडटा बट कोता तोय म्हाका कितें सांगता आतां जेन्ना तुज्या हातांत स्क्रिप्ट पडटा कसलोय रोल जावं तो हाचेर तूं कसो अभ्यास करता जेन्ना म्हाका जायते भाशेचे रोल पडटा कोत्ता हांव स्टडीज बट म्हाका 1-2 फावटी रीड केल्या ऑफिशली मोदीन वयता बट वेन आय मीन टेंशन म्हाका जायना मिन्स लायक शिकता तें देखून हांव विसरू वता सो बट वेन आय एम ऑन अ स्टेज 50 म्हणजे लायक विसरपाची ती शक्यताय हांव केन्ना दवरिना कित्याक जेन्ना हांव जाणा हांव देवाक आर्गां दिता आनी वयता म्हणजे उरलेलें तूं म्हाका सांबाळ सो केन्ना एक एकदां कितें जाता जायते तियात्र गेले म्हणटूर एजय प्रॅक्टिसा वचपा थिंगाय टेंशन जाता हिंगाय टेंशन जाता सो जायतें जाता बट वेन आय एम ऑन अ स्टेज 99% सो 1% सोडून जावं हांव बरें ना जावं वो हांव आनी कितें जावं बट 99% फूल वेन आय मीन टेंशन वो कितेंय जावं 99%. हय पूण ही स्क्रिप्ट जेन्ना तुज्या हातान पडटा ह्या स्क्रिप्टीक 1-2 फावटी वाचता म्हटलां तुवें पूण हाचो अभ्यास म्हणजे तो कॅरेक्टर कसो तुवें कितें न्हेसोंक जाय तुवें तुजें चलप उलोवप कशें आसतलें हाचेर
वय हांव चिंता आतां म्हाका रोल दिलो म्हणटा एक मायचो हांव कशें करून मायचो रोल करतलें अशें करून स्टायलीन उलोवपाक जायना सो मायचो रोल म्हणटरी हांवें वॉयसूय मातशें दुसरो टोन काडपा पडटा ओ मायच्या रोलाक हांवें वीक घातलें आनी नेल पॉलिश बा केन्ना अशें करून मायचो रोल केन्ना लायलो ना एक दीस पण उगड आसा की जो आमचो रोसवंजाचो केस सेरा आनीक आनिता म्हजी सून जाताली आनीक हांव आनी उल्हास तारी सावन एक तारी बाय म्हणटा सो आमी दोगांय माय पायचो रोल करताली सो तो मोत्ता सो तो मरोना बट तो आसता बट आमकां खबर आसना सो एक दीस बाय मिस्टेक म्हज्या हाताक हांव ब्लॅक कलर साडी घालून आहा आनी म्हज्या हाताक उरली म्हजी रेड कलर नेल पॉलिश सो अनिता आनी मार्गांव हावसफूल वयताले शो सो अनिता कॉमेडीन अनिता बोले मायक आनी बरें झेत येता एमगे सगळी गोमेल आनी रेड कलर नेल पॉलिश म्हाका हें ना हांवें लूक हांसोंक लागलो सो हांवें लिपयली म्हजी नाकटां आनी देन हांवें से आनी तो कितें येतोने मागीर लोक चोयना लोकां दिसती पडा ते सो शी वॉज रायट बट डेट टायम म्हाका ती स्थितींत ना काडपाक हांव सांगता ती आयक तुजो सांगा म्हाका जायीर तुजे लागीं उलोवंक वेल म्हाका ना आयकोंक तुजो सेर्मा वसल्या उतरांनी तूं उलोयनाका तूं म्हज्या काळजांत सुस्ता हांव सांगतालो तेन्ना आयकोंक ना तुवें पिड्यार करून घेतला ना इरमांव तुजी लागीं हांव मागता बोगसोणी आयज तुवें म्हाका करूंक ना आतां बोगसून फायदो कसलो सांगता तें आयकोंक ना तुवें नवरो म्हजो बरो भुरगो मुडो ताचेर विस्वास दवरलो अंतुनेत बाय तुज्या न्हेसपा वयर तुवें सांगलां जायते फावटी आजुनूय तूं तरणाटेच कशें आसा म्हणटच थोडे फावटी जी तरणाटी न्हेसतात जावं कॉलेजीक वचपी आनी कितें जे ऑडियन्स आसात ते दोन भाशेचे असतात थोड्यांक तें खूब आवडटा आनीक थोडे तांतले भायर गेल्या उपरांत दुसरेच तेणें तें न्हेसोंक नाका आसं अशें केन्ना तरी तुज्या कानार पडलां ना म्हाका चडशी चेडवां मनशांनी केन्नाच चडशी जायतीं जाणां आसात कोत्तात बट म्हाका दिसता 80% व 90% चेडे म्हाका चड वाकाणटात इन ड्रेसींग चेडवां म्हाका एक दर 50% ओ 60% गोळे कळे हें तरी जालां तुगे बरें येता मेळटा म्हाका बट म्हाका केन्ना म्हाका नोसाय म्हण न्हू बट हांव नोको ती कित्याक लागून सांगनात पळय ती बट मोस्ट म्हाका सदांच एप्रिशिएट कोत्ता आमची बाय रोमा ओके सदां म्हणटा ते म्हाका आमगे हातून येता लागता कोण हांव सदां म्हणटा रोमा तशें करून म्हणनाका कित्याक आय ऑलवेज रिस्पेक्ट फॉर एनी क्वाद्रोस कित्याक हांव एनी बारबर नाचोनूय बी जाणा कित्याक म्हाका दिसता म्हणजे शी इज वन ऑफ द बेस्ट ऑन अ कोंकणी स्टेज टील टुडे म्हणजे न्हेसपा वाटेन हें म्हाका दिसता आयज पासून सो हांव तेक सल्यूट कोता सो म्हाका जाय म्हणटा हातून जाणा एक टायमार एनी न्हेसतालें हां कळ्ळें न्हू ना टायमार न्हू आजून पासून एनी बरो ड्रेसींग कोता दिस इज वॉट आय कॅन से हें जालें न्हेसपाचें पार्टीचें न्हेसप आनी कांताराचें न्हेसप मातशें वेगळें आसता थोडे फावटी हांवें तुका पळयलां तुजो आवाज आनी तूं चडशीं दुयेरता जावं तुजो सोलोज म्हणटा तेन्ना तुजें त्या कांताराक सोंपता तसलें तूं न्हेसप करता वय हांव आतां म्हणटा कोरेजमाच्या तियात्रान हांव डुएट म्हणटा तेन्ना हांव लेंथन सिजना ओपन शी चड गायना कित्याक इट्स अ लेंथन शो जाता न्हू सो फादर बाय येता आनी कितें आनी तें बरें दिसना सो हें हांव चिंतून हांव तें ड्रेसींग कोत्ता इफ एक सोलो आहा म्हणटा न्हू एक बट म्हजी चडशी न्हेसप साडी सोलो देखून म्हणटा जाल्यार हांव साडी न्हेसोन म्हाका लायक जाता साडी बा न्हेसपाक सो हांव साडी न्हेसोन म्हणटा अशें करून ऑडियन्स हांवें म्हटलां जायते तरेचे आसात तरी पूण थोडे ऑडियन्स खूब वाकाणटात तुजी वाकांडी तुजी तुस्त कशी जाता एकदम बरी जाता जेन्ना हांव लायक शॉपिंगा देखून गेलें आसतना जायती ऑडियन्स म्हाका मेळ्ळे हाय आतां तें मायना म्हणटा बट थोडीं जाप कोता थोडीं वयता थोडीं फोटो पिक्चर्स बागली आनी म्हणटा रागाय जायनाका आमी तुजी भिरांत दिसताली म्हणची तूं रागेस्त तेशें न्हू आनी कितें आयज तुका उलयलें न्हू बरें दिसलें थँक्यू सम बरी कोत्ता बरी भाशेन म्हाका हें कोत्ता कांतारां म्हटल्या उपरांत तुजो आवाज आनीक तुजी एक्टींग आनी कांतारां वयर तुजें प्रेजेंटेशन जाल्या उपरांत
तुजी वांकडणी सगळ्यो वाटांनी बरी जाता वांकडणी बट जेन्ना हांव कांतरां म्हणटा कांतरां तितलें क्वॉलिटी आसोंक ना म्हाका सांगपाचें म्हटल्यार टायमाक शिवर आहलें बट तें वॉयस आनीक जायनासलें मागीर जेन्ना टोनी द रिबंदरान म्हाका जाय तशें करून सांगलें अशें करपाक जाय तशें करपाक जाय सो आयज तोच म्हाका केन्ना कांतरां बा दिता आनीक जायते जाणांनी कांतरां दिल्या म्हाका बरोवन ना न्हू बट चडशीं टोनीचे कंपोजान हांवें कांतरां म्हटल्यार आनीक तेजे बरोबर चडशीं हिट जाला हें म्हाका दिसता इन डुएट सायड वय आतां कांतारां म्हणटा आसतना ही तूं जी कांतारां म्हणटा खंयच्याय तरी कोणाच्या तोंडांतल्यान जी तुवें कांतारां म्हटलेलीं केन्ना तरी आयकलें होय हांवें आयकलां कित्याक आमी लॉरीच्या तियात्रान लॉरी ट्रॅवर्साच्या तियात्रान कागदाची फुलां ह्या तियात्रान आमी 13 नंबर म्हटलें सो जायती कॉम्पिटिशनाक बा भुरगीं म्हाका फोन करून म्हणटा मॅडम ती तुजे 13 नंबर ते तूं आनी टोनी डुएट म्हणटा ते हांव म्हणो सो हांव म्हणटा मूळ म्हाका प्रॉब्लम ना कित्याक म्हजें न्हू तें सॉंग सो ते तशें आनीक पब्लिकली तेणी युट्यूबाचेर घातला सो ते भुरग्यांक म्हणोकूय बा कांय येना सुरवातेक कॉमेडी भुमिका केली आनीक केन्ना हिरोईन जाली हें तूं नको आसतलें ही खबर ना म्हाका हांव केन्ना हिरोईन जालें तें पूण जायत्या तियात्रांनी तुका कॉमेडी भुमिका करूंक मेवल्या जायते तियात्रांत न्हू एक तियात्रान आमचो समेल करवालो हेका घात जालो कोणेकलें कॉमेडियन आहलें तेका सो ऑल ऑफ सडन ताका तें पावोंक ना आनी कितें जालें तेंचें आनी तो म्हणूंक लागलो हातून आपणाक मातशें हेल्प करता प्लीज हांवें म्हणलें नो समेल आय एम सॉरी म्हज्यान करपाक जायना कॉमेडी तो म्हणलो प्लीज आपणाक कोर आनी कितें देन आय सेड ओके चल एक हेल्प करतलें सो समेलाच्या तियात्रान हांवें कॉमेडी केल्या बट उरले तियात्रान हांवें कॉमेडी अशी बट एज अ पिशाचो रोल करून हांवें तसली कॉमेडी केल्या पिशें जावं रोसफन जावं आमचो लॉरीच्या तियात्रान चडशें हांव पिशेंच तियात्रांनी तूं जायत्यो भुमिका करता आनीक ह्यो भुमिका करून तूं खूब बिजी आसता ऑकुपाद आसता तरी आसतना केन्ना तरी कोण येता आनी म्हणटा बाय म्हजो एकूच शो कर गो जाता तुज्यान ना म्हणून ना म्हणोंक जायना सो काल म्हणजे लायक म्हजी मादर इन लॉ तेजी बर्थडे आसली 74 बर्थडे आनी व्हडली ग्रँड घरा कडेन पार्टी केल्ली सो काल म्हाका मिलाग्रोस चांदोराचो शो आसलो सो आमचो कॉलिन सो तो वेळेचो तो डायरेक्टर सो तो म्हणोंक लागलो म्हणजे ताका हांवें सांगलेलें हांव येना म्हूण तियात्राक तुज्या सो आय विल कम ऑन 23rd आमी सगळे सो तो म्हाका म्हणपाक लागलो बाय फोटो घायला न्हू लोक कितें प्रॉब्लम बा करीत आपणाक आनी कितें सो पळोवंक गेल्यार सगल्यांकूच तियात्र जाले आनी ताच्या तियात्राक सगळीं मेन कोण एक्टर्स आसलीं ती आसोंक ना सो तेणें सबस्टिट्यूट करून तियात्र केलो बट हांवें ताका उतर केल्लें म्हणटच म्हज्यानी ना म्हणोंक जावंक ना सो हांव गेलें ताच्या तियात्राक म्हाकाय म्हजें फंक्शन इम्पॉर्टंट आसलें कित्याक हांवें म्हटलें फंक्शन आतां रोसमनाचो तियात्र आहलें जाल्यार हांव वेचें नासलें हांव येतासलें सो ताका लागून हांवें म्हणलें चल हांव येता आनीक ताका पेंजी म्हापसा मातशें ताका त्रास जाले की कोण एकलो येवन ताजे लागीं विचारपाक लागलो फर्स्ट हाफ जावन तुजें एक्टर हुंय तुजें एक्टर हुंय तेणें मागीर सांगलें म्हणजे तांकां तियात्र जालो सो सोलेन आपणें येता म्हूण सांगलें बट तियात्र जालो कांय करूंक जायना कित्याक फर्स्ट प्रिफरन्स कोणाक दिता न्ही बट आंतोनेत दे मायना आयला म्हूण मागीर तो म्हजे फुडें आनी आयलो आनी म्हणपाक लागलो तुका तियात्र ना हें सांगलें तियात्र ना बट फंक्शन आहलें तें सोडलें आनीक तियात्र इम्पॉर्टंट म्हणजे आमी तियात्राक कोण मेल्यार पासून येवंकूच जाय ह्या तियात्राक लागून एक प्रामाणीकपणाक लागून आमकां जायतीं आमचीं फुकसावां जायतीं घरांतलीं फंक्शनां काजरां आमकां सोडचीं पडटात सायना तुका येताय खंय म्हणचे हांव कामाक वेता हांवें तुका कितले पावट सांगला कामाक वचो नाका म्हणून कामाक वचो नाका हे तुज्या कामाच्या पगारान आमचो घराचो देस्पेस्टो ना ते भायर आमचे ल्हान बाय आसा आनी कितलेंच न्हय ह्या घरांत आनी जायत्यो वस्तू हाडपाच्यो उरल्या जंय तर आमी दोगांयनी काम केलें जाल्यार आमच्यांनी सोंपेपणी त्यो वस्तू हाडूंक जाता सायना ह्यो वस्तू आमच्या बाये परस आमकां व्हड न्हय आमच्यानी आयज ना फाल्यां सवकास करून त्यो हाडूंक जातात आतां आमची व्हडली जबाबदारी सर आसा आमच्या भुरग्याक आमच्या तुवेक बरे भाशेन सांबाळपाची देखून हांवें सांगलां तशेंच कर तूं सांगता तशें करूंक हांव तयार ना हांव तुजी करपाक जाय पूण तुज्या गुलामपणान रावंक हांव तयार ना आय नीड फ्रीडम कसलें स्वतंत्र जिवीत तूं जग सोदताय वस्तुरी ह्या संवसारात जायती रुपां घेवन जेता एक आवय जावन आपल्या भुरग्याची सेवा कोत्ता एक गोरकार जावन आपल्या गोरकाराची वय सायना पयलीं म्हजी VCD
आमचो बाब जॉयवीन फेर्नांडीस हाणें म्हाका आपले एक चीत मनशां उगोत आसतना विसडीचेर ताणें म्हाका घातले. सो तेजे उपरांत तेच एका तेजी चलता आसतना म्हाका कॉमेडियन आगुस्तिनाचे विसडेन म्हाका बाब कॉमेडियन आगुस्तिनान चान्स दिलो सांडे हितून विसडेन. आनीक हे भाशेन विसिडीचेरूय तुवें लोकांची काळजां जिखून घेतली. हय काळजां जिखून घेतल्या बट म्हाका दिसता विसीडी येवन ल्हान ल्हान भुरग्यांक म्हजी सॅलीची विसीडी आसात त्यो रेस्पेराचो दिसता हांव पिशें जाता तितून. सो ती भुरग्यांक ती चड आवडटा जेन्ना हांव पिशें जाता तेन्ना. सो म्हाका दिसता सगळे डायरेक्टरान आतां म्हाका पिशाचोच रोल दिवपाचो. तुज्या घरांत आनीक कोण तरी कलाकार आसा? वय म्हज्या घरांत कलाकार आसा म्हणल्यार म्हजो भाव म्हजो व्हडलो भाव. सो जाले नियरली 9 years तरी जाले आसतली. तोय तियात्रांनी न्हेसता. तो सुकुर्दे सांताक्रूज ताजे तियात्रान आसता तो कॉमेडी करता. आनीक ज्युनियर इगन तेजे तियात्रान तो न्हेसला. मागीर आनीक बेनावलीचो म्हाका नांव ना संसिल दे बेनावली सो कोण मागीर मार्टीन दे पोंडा मागीर जायते कार्निवाल प्लेज आनी खूंय न्हेसला. आतां सारकें सोत तें म्हाका सांगपाची Yeah. गरज आसा. तुजो आवडीचो कलाकार जावं एक्टर जावं एक्ट्रेस कोण? म्हजो फेवरेट एक्टर उल्हास तारी. इट्स नॉट बिकॉज तो म्हजे सांगात हांव ग्रोसफोनाक आसा म्हणून न्हय बट म्हज्या काळजांतल्यान ही इज माय बेस्ट एक्टर मिन्स इन ऑल द सायड सगळे कॅरेक्टरांनी तूं. आनीक म्हजो आनीक एक बेस्ट असो एक्टर आतां जाला सो हांवें ताका केन्नाच मारवेच्या तियात्रान जायते बॉडी चोयला ताका बट फ्रँकी ताका हांवें पुलीस ऑफिसरान चोयला आनी म्हाका तेजो तो रोल इतलो लायक जाला. सो फ्रँकी गॉन्साल्वेस. आनीक एक्ट्रेस वायज म्हजे सदांचेच आवडीचे म्हजे बाय रोमा आनीक रोजी आल्वारीस एन एनिक वाद्रुश. खरेंच आंतोनेत बाय तुवें म्हज्या उतराक पाळो दिलो आनीक वेळांत वेळ काडून म्हज्या सांगाताक रावलें तुजे विचार पोरगोट केले. खेरीतपणी प्रुडंट मिडियाच्या नांवान हांव तुमकां काळजांतान देव बरें करूं. हांवूय तुका काळजांतान देव बरें कोत्ता. आयज तूं बरो ना तुका जोर आयला बट तोरी आसतना इतले दीस आमी हांवूय बिजी उरता तूंय बिजी उरता बट तुका एक्चुली तुज्यान जाय जाल्यार म्हाका सांगूंक जातालें आयज शूटिंग कॅन्सल करुया आमचें. सो बट तरी आसून तूं तुजोय टायम काडून आयलो तुकाय चड आनी चड देव बरें करूं. आनीक फॉर माय फेवरेट ऑडियन्स सो म्हाका लायक कोता तांकांय बी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आयज जे हांव पालकाचेर आसा ते तुमकांच लागून आनीक म्हज्या डायरेक्टरांक सगल्यांक हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. माय आर्टिस्ट सगल्यांक आनीक चड करून प्रुडंट मिडिया कित्याक म्हजी 2 काळजांतलीं उतरां त्यो 2 तुका लागून आयज हांव प्रुडंट मिडियाचेर सांगूंक पावलीं. चड आनी चड देव बरें करूं. इतल्यानूच आयची ही माणका मोतयां कार्यावळ आंतोनेत डिमेलो हाच्या सांगाताक हांगाच सोंपयता. आदिवस.